Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आम्ही आयज हांगा 3 फेब्रुवारीच्या तारखेक आसा आम्ही अशें ठरयल्लें की 23 तारखेक हे बोडगेश्वराक हातांतले भांगराचे कडे आनी सिल्वराचे पांयातले कडे हे 23 तारखेक वर्धापन दिन असतो त्या दिसा हे अर्पण करपाचें ठरयल्लें. काही कारणा खातीर आमचे शेटीक जे काम दिल्लें तेणेन ते कामाक आमकां काम पूर्ण करून दिवंक ना. त्या वेळार आमकां करून हे भांगराचे कडे आनी पांयातले कडे हे दोनूय गोश्टी तेणी त्या वेळार करून दिवंक ना म्हणून आमी करपाक देवाक घालपाक पावले ना. हे आमचे कडेन सगळे हितून आमची मिस्टेक ना. भितर शेटीन जे उतार दिल्ले सुब्राय चोडणकरान तेणी ते टायमार दिले ना म्हणून तेजे नंतर एक 4-5 दिसांनी तेणी हाडून दिले. आयज 3 फेब्रुवारीक आसा. आयज ताका देवाक हातांतले भांगराचे कडे आनी तशेंच पांयातले चांदीचे कडे हे आयज देवाक शुद्धीकरण केल्ले आसा आनी तेजे आयज देवाक आतां अर्पण करतले. तेजे नंतर आरती आसतली आनी तेजे नंतर महाप्रसाद आसतलो. आयज आमी हे देवस्थानाचे प्रत्येक वर्साक आमी सगळी कमिटी कितें देवा कडेन आमी नवीन काम करूंक सोदता आनी करपाची इच्छा खूब आसा. हेच्या फुडें बी आमी काम भरपूर देवस्थाना कडेन करतले. हे देवाचे देवूळ आसा हेजे फुडली सायड जवळ जवळ 10 मिटर आमी देवस्थान वाडयता. कित्याक आतां लोकसंख्या खूब वाडलेली आसा. भितर आमचीच कमिटीचे मेंबर रावले किंवा आमचे हांगा देवस्थाना कडेन काम करता किंवा माधन आहा ते उबे रावले उपरांत हांगा सगळे देवूळ भरता पण लोकांक सुद्दां रावपाचे हांगा जागो परिस्थिती नासता. त्या कारणा खातीर हे देवस्थान फुडले सायडीक जवळ जवळ 10 मिटर आमी वाडयता. आमकां समज हे देवूळ वाडयतना देवळाक समज देणगी दिवपाची जाल्यार आवश्यक दिवपाचे ते जात्रा जाल्या उपरांत काम आमी एकदम सुरू करतले. आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमी देवस्थाना कडेन आमी मॅनेजींग कमिटी थारयला की देवा कडेन प्रत्येक वर्साक उदरगत करीत रावतले आनी करपाचें थारयला. देवाक जे भांगर आसा ते घालतले. कित्याक पयशे दवरून फायदो ना. कित्याक पयशे दवरले उपरांत तेजेर जर पयशे खर्च करिना तर 30% इन्कम टॅक्साक भरचे पडटा. आयज लोक हांगा देवस्थाना कडेन 10,000 रुपया 20 रुपया अशें करून पयशे ते देवाक देणगी दिता कॉन्ट्रिब्युटींग करतात. ते पयशे आमी गोळा करून परत इन्कम टॅक्साक भरप हे सारकें न्हू. तेच बरोबर भांगर बी हांगा डोनेट केल्ले आसा अशें दवरून बी काम करना. आयज देवाक आमी भांगर केल्यार आयज ते देवा कडेन तेजे एसेट्स तयार जाता. अशे लोक विचार करता. अशे लोक म्हणटा देवाक भांगर कित्याक जाय बोडगेश्वराक भांगर कित्याक लागता. हांव म्हणटा अशें तेंचें म्हणणें आहा देवाक कांयच नाका. हांव म्हणटा देवाक कांयच नाका. देवाक फक्त कांबळ हे सवळे हेच जाय. ताका ऑलरेडी सवळे आसा तरी सुद्दां आमी नवीन ताका सवळे न्हसयता किंवा ताका फेटो बांदता ताका शाल घालता. हे कित्याक ते भांगर घातलात देवाक आमकां कांय नाका आसता. एक चोच सुद्दां करता जाल्यार देवाक आमी फोक लायता किंवा डेकोरेशन करता वेगवेगळे घरांत करता. हे सगळें आमकां जाय. एक बोडगेश्वर देव आमकां अलंकार कसो दिसूंक जाय म्हणून हे सगळें आमकां दिसता. कारण आयज देवाक समज हे भांगर केल्ले आसा आनी करता बी जाल्यार हे भायर वयचे ना. लोकांच्याच पयशांनी केल्ले आसा. आमी कितें पयशे नश्ट करूंक ना. हेजे बरें केलां. पयशाचे भांगराची रेट सदींच वाडत आसा आनी वाडत रावतली. आनी अशेंच आमकां देवानी बी बुद्ध दिला पुरो आनी लोकांच्या तुमच्या आशिर्वादान ही देवाची आमी आनी देवळाची उदरगत करीत रावतले अशें सगळ्यां कडेन मागता.